मोगाच्या भाव भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें जोसवान इस्रायल परजेब आसलेल्या गांवांक आपूण हाडला आसलेल्या गांवांत ती आतां जिवन आसात आनी जोसवान तांकां बरे भशेन देवाच्या वाटेन चलोवन व्हेलें. केन्ना जोसवा मेलो तांकां कोणी मुखेली ना जालो, त्या देखून लोक तांच्या इतल्याक आनी तांच्या खुशे प्रमाणे जियोंक लागले. थोडे देवा विश्वास जावन जियोंक लागले आनी थोडे आनी देवाची पुजा करूंक लागले. आनी अशें देवाचो क्रोध तांणी तांचेर मागून घेतलो. आनी देवाची पुजा करतना आनी देवाक अविश्वासी जाल्या वेळार नाना तरांच्या कश्टान ती सांपडटलीं. जाल्यार देव दयाळ आनी काकूदार जावन आसलो. देवान तांकां न्याय करत आनी निती करत धाडले आनी निती करत तांकां देवाच्या वाटेन चलून व्हरूंक लागले. केन्ना पर्यंत न्याय करत तांचे मदें आसतले, देवा ती विस्वासी रावतलीं. केन्ना न्याय करत मरण पावतले, परत ती देवाक अविस्वासी जातलीं. ही तांची चाल जावन आसलेली. वय कितें इस्रायल लोकांनी केल्लें तें आज आमी करनासा. थोडे फावटी आमी देवा विस्वासी रावता आनी दुसरे कडेन आमी आनी देवा फाटल्यान वचून देवाक आमी अकमान करता. पूण सरीस परत देव दयाळ आनी काकूदार जावन आसा. आमी देवाक अविस्वासी जाल्यार आमी देवाक सोडून पयस गेल्यार देव आमकां सोडिना. देव सदां आमकां विस्वासी रावून ताचो मोग आनी दया सदां आमकां दाखयता. सदांच तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. असलो संदेश हें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत हांवें पळयलें हे शास्त्री जेजू लागीं विचारता सासणे जिवी जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय. आनी जेजू ताका सांगता उपदेश पाळ आनी तुका सासण्याचें जिवीत मेळटा. पूण तो तरणाटो म्हणटा हांव सगळे उपदेश पाळना आयला आनी चडीत हांवें कितें करूंक जाय. तो व्हड जेजू ताका सांगता देवान तुका जायती ग्रेस्काय दिला ती वांटून घे हेरां थंय आनी उपरांत ये आनी म्हजो पाटलाव कर. हें आयकून घेवन ताचें तोंड भावून घेवन तो वेता कित्याक जायती ग्रेस्काय ताका देवान दिल्ली. वय ह्या घडितांत आमी पळयता हो तरणाटो सासण्याचें जिवी जोडूंक येता आनी सासण्याचें जिवी जोडची वाट दाखयल्यार ते वाटेन चलचें ताका मन ना. देवान दिल्ली ग्रेस्कायेचें जिवीत म्हूण तो चिंता आनी तांचें सर्वस म्हूण चिंतून घेवन ताचें काळजेन मन ताचेर दवरता. ग्रेस्काय दिल्ल्या देवाचेरय ताचें काळीज ना आनी ताचें मन ना. देवाचो आनी पेल्याचो मोग कर हें तो बरें करून समजना. खाली उतरांनी आमी पेल्याचो मोग करचें न्हय, भगर करण्यांनी आमी तो दाखोवंक आसा. आनी अशें हो तरणाटो चुलबायेन सर्गीचें जिवी जोडूंक आयिल्लो कसलें त्याग करचें हेरां बरें करचें हें ताका बिलकूल मन नासलें. तें देखून तोंड भावून घेवन तो घरा वेता. वय आमी ह्या संवसारांत आसा. देवान आमकां संवसारांत दवरला सासण्याचें जिवीत जोडचे खातीर. देव आमकांय विविध देणी दिता जे ते बरें ग्रेस्काय दिता. देवान कितें देणी दिलात आनी ग्रेस्काय दिलात ताचो बरो उपयोग करूंक जाय. ताचेर कितें बरेंपण करूंक जाता. ह्या जिवितांत केल्यार मात्र आमी सासण्याचें जिवीत सर्गीचें जिवीत आमी जोडूंक जाता. सर्गीचें जिवीत वा सासण्याचें जिवीत आमकां सुलभेन मेळना. ह्या संवसारांत देवान आमकां दिल्लें जिवीत कितलें बरे भशेन आमी जियेता आनी ह्या जिविताक कितें पुरा बरेंपण आमी करता ताचें प्रतिफळ जावन ताचें इनाम जावन आमकां सासण्याचें जिवीत मेळटा म्हणलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.